बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोवमोगाचे नाव तुम्ही सगळे कसे आसात. आज आयतारासो दीस, साबताचो दीस, सोमियाचो दीस, सोमिया संगता आम्ही करशिया. बोपय सकरांचे आराधन करन आयसो दीस आम्ही प्रारंभ करिया. जरमया प्रवतीच्या बुकांत तीस आणि एक अवस्वरांत तिसऱ्या ओळीर जरमया चॅप्टर 31 वर्स 3 सर्वेस्वर देव म्हणटा, सासनीक मोगान हांव तुजो मोग करतां, म्हजो विश्वासी मोग तुका आजून हांव दाखयत आसां. पय मोगाचे न्हू सर्वेस्वर देव सासनीक मोगान आमचो मोग करता, ताचो विश्वासी मोग आमकां दाखयता. तर आमी समयाच्या हाजरपणांत आमी प्रवेश जाऊया. आमी गव्यां तें गीत तुजें मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां. तुमच्या कत्तराच्या बुकांत K17 तुजें मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां. तुझ्या हाजर पोनान जीव काशेदा सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता ये सोम्या ये काळजान मुझ्या तुझे मोका मोळव पोळेव काशेता तुझ्या हाजर पोनान जीव काशेदा सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता ये सोम्या ये काळजान मुझ्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंगेर पडो नामी प्रणाम करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंगेर पडो आमची तुका भेटयता सर्व समचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व समचे सोम्या समर्पिता तुझा एक सुर पोना सांगा तू दिता मुझा कष्टा दुकान माका बुझयता ये सोम्या ये तू माका जा मुझा अस्गत कायन बळवन तू जाता मुझा एक सुर पोना सांगा तू दिता मुझा कष्टा दुकान माका बुझयताय ये सोम्या ये तू माका जा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंगेर पडो नामी प्रणाम करता नामान तुका आमच्या सोडो
कष्टा नष्टा वेळार आदर तू जाता मुझी पक्का सगळी अपना चेर घेता काकू धारा तू बक्षिता पीड़े शिड़े वेळार माका तू पावता कष्टा नष्टा वेळार आधार तू जाता पातकां सगळी आपणा चेर घेता काकुळदारा तूं बक्षिता आराधन तुका सौम्य आराधन तुका दिंगेर पडो आमी प्रणाम करता आराधन तुका सौम्य सडोंडारा सरपोड जहोवा रफीका जहोवा राफा आमच्या बऱ्या गवळ्या जहोवा रोही सर वस्तू आमका वदक सोदितला जहोवा जायरा जहोवा इरहे जहोवा निस्सी जहोवा शामा जहोवा सबाओद एलशडाय अर्गानी होगळा सासनाच्या सासना वैभव तुका महिमा तुका अति उन्नती सर्गी तुका जाव महिमा सासनाच्या सासनाक आणि शांती समाधान आशीर्वादा बेसावा देवाक मन वाल्या मनशाक ह्या संसारी हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हो मगा जन केदो वरतो संतोष आमकां मेळटा न्ही गी बडा संतोषान आमची काळजां उमाळतात कित्याक देवाच्या हजरपणांत तितलें बरेंपण आमकां लाभता आनी देवाच्या हजरपणांत येता आसतना म्हाका जेन्ना देव म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता कितल्या मोगान तो म्हजे लागीं उलयता तुजे लागीं उलयता जरमाया प्रवादीसो आमी बूक काडया उक्त करया थंयसर 30:1 थंयसर तिसरी ओळ जरमाया चॅप्टर 31:3 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्पर म्हणटा सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजून दाखयता सासनीक मोगान हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग दाखयता वय समया जेजू सासनीक मोगान तूं म्हजो मोग करताय तुजो विश्वासी मोग आजून म्हाका दाखयताय हालेलुया हो जाणा हालेलुया मोगाचे नांव जेजूच्या विश्वासी मोगाचे जायती आमकां खुणां मेळटात ह्या हप्त्यांत हांगासर रितीर आसली गेल्या त्या हप्त्यांत जायतो लोक कोंकणी रितीरेक आंतरीक बरे भलायकेच्या सुटक्या सोडणच्या विशेश रितीरेक आयिल्लो तांचे पैकी एक माय आयली प्रायज आयली तिका 80 वर्सां उतरल्यान तिच्या दुयेन आपण हाडलें रितीरेक एक वेचें नाका म्हणटली खंय ती रितीरेक वसना म्हाका गेल्या थंय वसोंक जायना म्हणटली तिका आयिल्लो जागो आसा आनी त्या जाग्यांत थंयसर एक बुथासो ह्या खंयच्या एका जीवधाडीची पुजा करचो एक जागो आसलो 16 वर्सां
आदली संगती थंयसर तो जाग्यार तो आसल्यार तें पळोवन बियान त्या शेजारच्यांची उतरां आयकून ती पुजा करूंक आराधन करूंक बोल्मेसारूंक आनी जें कितें करूंक कोणी करतात तशें ती वेतली. आनी उपरांत तांच्या जाग्यार पाद्र्या बेजार करूंक आयिल्लो तो तांकां म्हणालो थंयसर तें आसचें सामानी तें तुमी थंयसान काडिचें. पूण ही काम मननातलें तें काडूंक कित्याक म्हळ्यार इल्ली म्हळ्यार बरें तान थंय ती पाती जाली पूण आतां काडिचें म्हळां देखून काडयलें. देखून काडटाले आसात तांचें घर ना तें काडयलें. पूण हिज्या मतींत ती भिरांत ती खवजणी आनी ती खंय एक तरपेची पाथिणी की त्या सगळ्या जाग्यार ताची सवारी आसा. देखून बांयचें उदक सयत थंयसर तें हळडुवें जाता आनी तो सगळो जागो त्या देंवसाराच्या सैताना खाला आसा. देखून तेंच ती पाती येतली. देखून तिच्या भुरग्यांक ती सांगनातली भुरगीं व्हड जाल्यान त्या विशयान भुरग्यांक कळीत ना. देखून भुरगीं तिका रे तरीका पेस्तासतना येवंक आयकनातली. पूण एक दीस ती देवा कडेन मागून आसली हांवें मरच्या पयलें एक बरें कुमसार जावन ही आसली म्हजी कुर्डी पातयेनी हांवें सांडिचे आनी निजा एका देवा ती हांवें पातयेसय अशें म्हणून ती मागणें करतासतना शेजारची एकली मोबायल घेवन आयली की आनी मोबायलाचेर येत आसतना दैवीक लोरेत्र मंत्राचें आराधान मिसाचें बलिदान आनी तें येवचें तें सर्मांव ती आयकून आसली आनी तातूंत ती वांटो घेवन आसली. आनी तिणें हिका म्हळें हे एक पळय माय म्हणून मायेक दाखयलें. आनी तिणें दाखयता आसतना देवस्तू तिच्या काळजांत उलयलो आनी त्याच ना तिका भोगलें दैवीक लोरेत्र मंत्रा वसाचें एक बरें कुमसार जायची एक बरी रितर करची आपणाची जिवीत बदलीचें. त्या वर्स त्या दिसांनी तिची धूव मुंबयतावन आयिल्ली. तिणें दुयेक सांगलें म्हाका रे तेरी वसाचे आनी दुवेक काण घेवन ती रे तेरेक आयली. आनी रे तेरेक येता आसतना केदार तिचे बसल्या सयत वेळ पांय सुचचे पयल्या दिसा सयत ते पांय सुचले दुसरे दिसा तिका वशया म्हण जालें गाय तिचे दुवेकी तितलें आंगांत दूख आनी सगळीं सुरू जाली. दोगांय घरा वयचें म्हण तांणी चिंतून आनी एका दुवेक तांणी फोन करून सांगलें सयत आमकां जायना हांगासर आमी येता म्हणून. पूण म्हाका चेनो उपरांत ह्या जाग्यान तांच्या माथ्यार हात धोवन मागलें आनी हांगासर सुटकेचें मागणें जालें. आनी थंयसर आराधना वेळार तांचें नांव दोन तीन पावटी थंयसर उलोवकान सांगलें हांवें म्हळ्यार म्हाका तें नांव आयलें उलोवकान सांगाचें म्हणून. आनी अशें उलोवकान सांगल्या उपरांत तांकां इतली एक सुडका मेळ्ळी की संपूर्ण दारान तांचें काळीज आनी मन घट्ट धरून जेजू आमी तुजी जावन आसा आज धावन आमी तुजी जावन आसा आनी केदेंस ती कुर्डे पातयेणी ते पेचीसपणांत आमी पातयेनो. आनी तांकां विशेश दैवीक अनुभव जालो ताचे उपरांत पांय सुस्ते रावले आनी तांची खंद बेजार आई पयस जाली. आनी दोन दीस जायची जाल्यार तिची दू म्हणटा तिचे तिका त्या कारणा भुरगीं आसात परगांवांत आसात आनी एका दुयेक बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें आनी इंटरव्यूंत ते पास जावन पयलींचें की चड सांबाळाचें काम मेळ्ळें. मात न्ही त्या दिसांनी रेतरी वेळार देवान तिका बुजयलें आंतरीक बरी भलायक मेळ्ळी वर्तो संतोश आनंद देवान तिका फावो केलो आनी ह्या प्रायवंत मायकी संपूर्ण तरान सुटका मेळ्ळी. हांगा थावन बेंजार केल्लें मीठ उदक व्हरून सगळ्या जाग्यार शेणयता आनी मुखार तो जागो सगळो जेजू तुका समर्पण दिता म्हणून हांगासर आराधना वेळारच तिणें समर्पण दिलें मोगाचें न्हू. आनी तेंच म्हणटा देवान ताचो विस्वासी मोग म्हाका दाखयलो सासनीक मोगान तो म्हजो मोग करता म्हूण देवान दाखोवन दिलें. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देव म्हजो तुजो मोगाचें शाश्वत तरान मोग करता. आमी देवा तावन कितले पयस केल्यार देव मोगाचें आमच्या तावन पयस सरना कित्याक आमी अविश्वासी जाल्यार आमचो देव केदाळ विश्वासी. देखून मोगाचें तर 33व्या वसरान 3 ओळीर अशें म्हणटा जेरमया चॅप्टर 33:3 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत नांत ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत नांत ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. पय समयान जेजू हांव तुका उलो मारता आनी तूं म्हाका जवाब दिताय म्हाका कळीत नातले वर्ते गूट वर्ते संदेश म्हाका कळीत कर. हालेलुया होजान्ना. ह्या हप्त्यांत रे गायल्या कितले जाणां मोगाचें नवे नवे संदेश मेळ्ळे. ती म्हणाली फादर थोडी जाणां म्हणले जायते रे तरी हांवें गेल्यात पूण हांगासर नव्या रव्या संदेश देवातान आयले आनी म्हज्या सवालांक सगळ्यांक जाप मेळ्ळी. वय हर एक सवाल हांवें म्हज्या काळजांत हांवें देवा कडेन विचारले मात्र थंयसर आलतारी तावन पदराप थंयसर रे दिता आसतना त्याच सवालांक देवान म्हाका साप दिली. सगळे म्हजे दुबाव पयसरले सगळ्या म्हज्या सवालांक जवाब मेळ्ळी म्हजो भावार्थ घट जालो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाचें थंयसर एक भयण थंयसर विशेश पाठीच्या कण्याचे दुखीन आसा थंयसर वय मोबायलाचेर तूं पळोवन आसाय
ह्या टिवीचेर तूं पळोवन आसाय. जेजू तुका त्या पाटीच्या खाण्याच्या पिढ्यांतले गूण करता. आनी एक भाव थंयसर आसा, वय ताका जायत ती वायटाची संवय आसा, वय वायट करणी करची संवय आसा, वायट सोरो पिवची संवय आसा. जेज तुका त्या वायट संवयांतले निवारता. सांग जेजू, आज हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता, हांव तुका उलो मारतां, जेजू तुका जवाब दिता. आनी एकलो भाव थंयसर आसा, वेपार वयवटान देवाच्या आशिर्वादा खातीर मागोन आसाय, देवाचे आशिर्वाद तुका मेळोन आसा. धैर्य भावार्थान धैर्य, थंयसर खटल्यार न्हिदोन आसा. वय एकली भयण थंयसर न्हिदोन आसा, पांयां पेंटा सकला ताका बळत ना, तिका आर मारल्या सबार वर्सां जावन, पूण ती तरणाटी वय ती विशेष खंतीन बेजारायन आसा. जेजू तुजी दुखां बसून काडटा म्हणटा, हांव आसा तुज्या सांगता, हांव आसा तुज्या सांगता. खुर्स आयिल्लो जेजू, हांव म्हज्या खुर्साच्या कश्टान थंय तुका हांव सोकासाय दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुंदरसून मोगाचे न्हू त्या जेरमया प्रवाचे बुकान 30:3 सोव्या वडीर जेरमया चॅप्टर 33:6 जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलोवन अशें म्हणटा, पूण हांव तांकां वखद आनी स्वस्थकाय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो, तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. हांव ज्युदाची दशा आनी इज्रायलाची दशा बदलितलो आनी तांचे पुनर्निर्माण करून तांकां आदल्या स्थितीक हाडटलो. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. सर्गींच्या बापा, तूं म्हाका वखद हाडताय, म्हज्या पिडेक वखद हाडताय, भावार्थान पातयेन म्हण तूं म्हज्या पिडेक वखद हाडताय, म्हजी पिडा गुण करताय. सर्गींच्या वखदान, सर्गींच्या चिकित्सेन, सर्गींच्या त्या झडपाल्यान तूं म्हजी पिडा गुण करताय, म्हज्या पिडेक वखद दिताय, म्हाका संपूर्ण सुटका दिताय, म्हजी दूख पयस करताय, म्हजे बांदपास पयस करताय, म्हाका बरो करताय, म्हाका बरी करता मरें करताय. उदंड मापान शाश्वत शांती दिताय म्हज्या कामाच्या जाग्यार, म्हज्या वेपार वयवटांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या सेसामरा तूं शांती दिताय. हांवें वगडायलेले पयशे म्हाका फाटी मेळाशे करताय, ग्रेस्तकाय म्हज्या जिवितांत वाळाशी करताय, म्हाका कितेंच उणें पडोन सोडिनाय, म्हजी उदरगती करताय, म्हाका पवित्र करताय, म्हाका भक्तीवंत करताय, म्हजी दिशास्त बदलिताय. आड वाटेन आसल्या म्हाका, खोट्या वाटेन आसल्या म्हाका उजवाडाच्या वाटे हाडटाय. हालेलुया, अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, जय जय जेजू. मोगाच्या देवाक आमी अर्घ आनी होगळाप दिवन आमी वेळ करची. आमकां आनीकी चड आनी चड उदंड शांती समाधानाचो देवाच्या कृपेचो अनुभव जातलो. H48 आमच्या कांतराच्या बुकान H48 हरसून गाविया, आमी हरसून गाविया. देवा बापा जीवदातारा दैवी कोजवाडा हरसून गाविया. हरसून गाविया, हरसून गाविया, हरसून गाव्या, आम्ही हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, आम्ही हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, आम्ही हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, आम्ही हरसून गाव्या. Yeah.
हजार गाने उपलब्ध दिया राजा हजार पणा में अनुभव करिया दैविक उजवाड़ा हरसन गाव्या राया चा राया हरसन गाव्या gift of thanks pray to god with a gift of thanks basanja dana deva gar gani hulapiya jibe jagana deva gar gani hulapiya vivid basane deva gar gani hulapiya yesuve stotra pita devare stotra pavitra atma ki stuti ho pita parameshwar ki stuti ho prabhu ishwar ki stuti ho prabhu yeshu ki stuti ho mahima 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 hallelujah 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 Hosanna, maka jono jarame apa waktu itu buku disani, ya kawasur, tisri bol, tapi sarwasta sana, dia baca mutar menta, sarwes paracen, utar maka aile, sarwes pohar maka mandalo, menje sarwes por dewu jarame apa waktu itu lagi ule ita, maka jono prawada nih, dia wan ule le aik kali, dewu tangka, dislo, an dewu tangca lagi ule lo, An dewaci bahasa, dewaci utra, tangka somzok lagli. Maka ceno, am kain dewaci hajar pun unbox aja. Dewa tari amce sangat tak ada halaya sa. Ami tari maka ceno dewaci gopan tetap sa, dewaci biter tamya sa, dewaci bobo itu kalza biter sa. Tari am tan tore bodi, dewaci hajar pun unbox aja na. Amce dole band lele abri asta. Am kati adhyatmik dista sa na. Pavitrat maka ceno am kati adhyatmik dista dita. When we pray for the indwelling of the Holy Spirit, anointing of the Holy Spirit, enveloping of the Holy Spirit, yeah, downpour of the Holy Spirit, pavitratma yonu amka arandar tasana sampuntara amka taso karne gatasana magachan amka atmyachi dist melta, adhyatmik dist melta. Tetna magachan devachi hajar panami anubhav karta hu. And devan ulile spashtatara namka samjata devachi bhasa, devan ulonchi riti, Dewan ulo unce sendeshi amka samjata dekun pavitrat me lagi maka chanami lalion makya pavan atmare bega ba yidu ba pavan atmare priya pavan atmare yidu ba unan maka chanami kalzantan gavya hen kannada git tari maka chano tumka kannada yana tar tumcha kongri pasyent english pasyent tumche itlak maka chano tumi maga hen git bo apur bai chano nasa amcha kantara jabu kantu de asa yal 29 Page number 171, Pavitratmya kami lalion makya. Pavanatmare, priya pavanatmare, iridupara, begapara, nam. Dubara bega bara namma madhyadali
हांव भुकेन आसा, हांव लालेन आसा, अत्रेगान मात्ता हे पवित्र आत्म्या, म्हजे जिवीत बदल हे पवित्र आत्म्या, म्हाका नवी नवी जाणवाय दी, नवी बुद्वंतकाय दी, नवी समजणी दी पवित्र आत्म्या लागी लालेन म्हाका कितले तुम्ही मात्ता तितल्या वर्त्या मापान देव तुमकां पवित्र आत्मो फाव करतलो ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮರ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ बुजयता तुमचे दुख ताका सांगा रडोन ताका सांगा सोम्या कितले दुख आसा म्हज्या जिवितांत थंयसर म्हाका दिसता थोडी जाणां कितली दुखांत आसा न्हिदलेला लगीन आसात हार मारल्या काम नासतना घरा आसात कामां वचूंक आशेता पूण कामां वचूंक जायना शिकल्यान काम ना घरांत आसात पयशांची अडचणी आसात समस्या आसात कितले जाणांचे गोव बैला गावन काम करतात एकसुरी आसात रडटात निराश जाल्यान कोणा लगीन सांगूं जायना कितले दादले आसात काम करूं जायना आंग पांग दुखता ह्या कली पिड आयल्या वतीन बरं गावन काम करत आसा भुरग्यांनी खंयी हॉस्टेलांत आसा कितले जाणां रडोन आसात तुमी तुमची भुरगीं आठ वटेन गेल्या सारकी शिकना परिक्षेन पास जायना कितले जाणांची भुरगीं विशेश पिड्यान कश्ट जाता तुमच्या दोळ्यां मुखार भुरग्यां पिड आयल्या तुमच्या दोळ्यां मुखार थोड्यांची भुरगीं सांगले आयकनासतना अन्य धर्माच्या तरणाट्या सांगता संबंदांत आसा कुटुंबां सांगनासतना खाजर जाल्या वायट वाटेन आसात मोगाची मनशां ती पिड्यांत आसात न्हिदलेला लगीं आसात हस्पत्रांत आसात कितले कश्ट विधव जावन कितले कश्ट आसात आपणाच्या घोव परतून परतून उडास येता घोव आसा उडास येवन दुखां कळोन आसा स्वामी जसो पळोवन आसा तुमची दुख हांवें पळयल्या तुमी कळयले हरी एक दूख हांवें पळयलां तुमी मारलेली बोब म्हज्या कानांत पडल्या म्हणटा स्वामी जसो म्हज्या भावा म्हज्या भयणी रडा नाका तूं रडा नाका कितेंय दूख आसा तर स्वामी मुखार वमती तूं म्हजो स्वामी तुका बसयता पवित्रात्मा तुका बसयता आपय पवित्रात्म्याक ಬಾದೆಯಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ ರೋಗದ ಬಾದೆಯಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाच्या तुम्ही कशी असात? खंडी जाऊन देवाच्या मोगान तुम्ही भरल्यात. आज जेजू रायाचे फेस्त निघी. जेजू आमचो राय, आमच्या काळजाचो राय, आमच्या मोतीचो राय, आमच्या आत्म्याचो राय, आमच्या जिवितचो राय, आमच्या कुटुंबाचो राय, आमच्या पवित्र सभेचो राय, आमच्या सगळ्या मनशाकडचो राय, सगळ्या सृष्टीचो सार्वत्रिक राय, शासनाच्या शासनाक तो राय. देवा बापान ताच्या ताका वर्त उंच उबारला आणि ताका राय केला. देवाचंच राज, देवाचंच राज्य स्वामी जेजू आपल्या राजवटकेन चलोवन आसा. तो आमचो राजा जाल्ल्या वेळार, तो आमचो राय जाल्ल्या वेळार आमी स्वामी जेजूक राय पोट बांदतो. राय पोट म्हळ्यार वी क्रावन, क्रावन म्हळ्यार मुकूट. स्वामी जेजूक मुकूट बांदचो आनी ताका सगळी राजवटकी आमी समर्पण दिता. पयलीं आमच्या काळजांत, आमच्या मतींत, आमच्या आत्म्यांत, आमच्या कुडींत, आमच्या जिवितांत, आनी उपरांत वय, आनी उपरांत आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरांतय, आमच्या आलतरीचेर. न्हयस एक आमी जेजू रायाची एक इमास दवरल्या पावना. आमी जेजू रायाच्या राजवटकेक आली येजय. आमी रायाच्या राजवटकेक आयिल्ल्या वेळार रायाचें उतर आमी आयकून रायान सांगल्या बरी आमी जियेजय. आनी रायान सांगल्या बरी जियेज जाल्यार जेजू आमचो राय जाल्यार तो आमच्या दोळ्यांक दिसना, तरी तो आमच्या लागीं उलोवंक आशेता. आनी आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत थंयसर आदाव आनी येवे लागीं देव उलयलो. म्हाकाचें न्हू हे वाचता आसतना म्हाका बघचें, वाव देव म्हज्या लागीं उलयसी. तुमकां बघलां की थोडे भटी देवान तुज्या लागीं उलयचें म्हूण? देव आब्रामा लागीं उलयलो, देव इजाका लागीं उलयलो, देव जाकोबा लागीं उलयलो, जुजे लागीं उलयलो, मोहिजे लागीं उलयलो, इजाया लागीं उलयलो, जरामाया लागीं उलयलो, देवाच्या भक्ता लागीं उलयलो, सांत पेद्रू लागीं उलयलो, जेजूच्या आपोस्तलां लागीं उलयलो. तर म्हाकाचें न्हू देवान म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयसी. जर तर देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता तर देवान उलयलें समजचें जाल्यार देवाची भास आमकां समजची. देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं कशें उलयता म्हाकाचें न्हू ह्या विशयांत आज आमी इल्लें नियाळ करया. देव पयल्या सुवातेर म्हाकाचें न्हू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता ताच्या उतरां मुखांत, देवाच्या उतरां मुखार. इट इज थ्रू द वर्ड ऑफ गॉड देव आमच्या लागीं उलयता. आनी देव आपल्या उतरां मुखार उलयता आसतना देव आमकां एक फर्माण दिता. त्या सलोनिकाकारां बरयलें पयलें पत्र काडल्यार पांचव्या वस्त्रांत 18व्या बोलीर, फस्ट थेसलोनियन्स चॅप्टर 5:18, देवाचें उतर म्हणटा, हरी एका घडितांनी देवाक अर्घां दिया. म्हणजे देवाचें एक फर्माण. देवाचें उतर तूं वाचता आसतना तुका एक फर्माण मेळटा. मालाकी प्रवादीचो बूक 2:16 तुवें वाचल्यार, मालाकी चॅप्टर 2:16, हांव लग्न विच्छेदनाचो द्वेष करतां, देखून तूं विस्वासघात करिनाका आनी तुजो जीव राख. हें देवाचें फर्माण. तूं लग्न विच्छेदन करिनाका, तूं तुज्या पत्नीक ह्या तुज्या पतीक विस्वासघात करिनाका आनी तुजो जीव राख, देवान दिवचें फर्माण. पवित्र पुस्तक आमी मोगाच्यान कितलें आमी वाचतांव तितलें देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं काळजांत उलयता. देखून आमी चड आनी चड हो पवित्र पुस्तक वाचूंक फावो. ह्या वर्सा जुबलेवाचें वर्स आमी आराम करता. आज तावन जेजुरायाचें फेस्त तावन 2 वर्सां आमी ताचो आचरण करता, संभ्रम करता. 2025 जुबलेवाचें वर्स, हर एका 25 वर्सां एक फावटी जेजू रायाचें जुबलेव आमी करता. तर जेजू ह्या संवसाराक येवन 2025 वर्सां जालीं म्हणटा आसतना जुबलेवाचें वर्स, हें वर्स आमी 2 वर्सां म्हळ्यार पयलें वर्स ताजी तयार आहे. ह्या जेजुरायाच्या फेस्ता तावन येवच्या वर्साच्या जेजुरायाच्या फेस्ता पर्यंत एक वर्स जुबलेवाक तयारायचें वर्स. मागणें जावन आसा, एक तयारायचो विशय जावन आसा. मागणें म्हणटा आसतना आमच्या मतीक येवचो कंतसो तेर्स, आमोरी सकाळी सांजेची मागणी, नवेना देवी कक्षो तेर्स, ह्या बोपय सक्रांतचें आराधन, मिसाचें बलिदान, ह्यो सर संगती वय खंडी जावन ह्यो सर संगती गरजेच्यो. पूण हे मागण्याक एक तयाराय. नीज मागणें म्हळ्यार देवा लागीं एक संबंद, देवा लागीं एकवट, कम्युनियन, कुमगार कमियांव, देवा लागीं कम्युनियन एकवट जायचें जाल्यार
आमी सोड आनी सोड देवाचें उतर वासी जी आनी देवाचें उतर वाचता वाचतना थंयसर देव आमच्या लागीं उलयता. कसो उलयता? पयलें देवाचें उतर वाचता आसतना देव जर तर म्हाका तुका एक फरमान दिता, देव तुका म्हाका एक आज्ञा दिता, देव म्हाका तुका एक संगत सांगता जाल्यार आमी विस्वासीपणान ती पाळी जय आनी आमच्या जिवितांत आमी जिय जय. कितलें आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत विस्वासीपणान जियेता तितलें चड आनी चड देव म्हज्या लागीं उलयता. देखून आमी देवा लागीं थोडे फावटी विचारता, देवा हांवें हें शिकप शिकय जाय गी, तें शिकप शिकय जाय, कॉमर्स शिकय जाय गी, सायन्स शिकय जाय गी, आर्ट्स शिकय जाय गी, या जर्नलिजम शिकय जाय गी, नर्स जाय जाय गी, डॉक्टर जाय जाय गी, लॉयर जाय जाय गी. पूण म्हाका अशें न्हू, देव हें सगळें आमकां सिदा सिदा सांगना. पूण पयलें जर तर आमी पयत पुस्तक आमी चड आनी चड वाचता, देवाचें मोन आमी समजता, देवाचें काळीज आमी समजता, देवाची येवजण आमी समजतासतना देवस म्हाका तुका चलोवन व्हरता ताज्या उपादेसा प्रमाणे आनी आमकां आसा त्या देण्या प्रमाणे खंयचें शिकप आमी शिकाचें. तो जागो काणगे जेगी काणगे नजो असले सांगता, संबंद दोर जेगी दवर नजो, असलो व्यापार विवट करी येदगी करूं नजो. म्हाका चिनो देव आमकां सोका सोका समजयता, तसल्या स्त्रीय लागी कासो जायगी येदगी जावं नजो, असल्या दादल्याक तुजो नवरो कन घे जायगी नाका गी, ह्या खंयच्या गांवां वचून त्यो रावासी. देव म्हाका असले ल्हान ल्हान संगती सयत तुज्या कानांत पुसपुसता, तुज्या काळजांत तुका समजयता जर तर चड आनी चड पवित्र पुस्तक वाचून पवित्र पुस्तक ची उतरां तुज्या काळजांत जगोवन दवरची एक बरी संवय तुवें केल्या. दुसरें म्हाका चेनो, देव आमच्या लागीं उलयता पवित्र आत्म्यांतय. पयलें हांवें तुमकां सांगलें, देव उलयता देवाच्या उतरां मुखांत, ताच्या आज्ञा मुखांत, ताच्या संदेशा मुखांत, ताच्या फर्माणा मुखांत. आतां पवित्र आत्म्यांतय देव म्हाका तुका संदेश दिता. देव पवित्र आत्म्यांतय कशें आमच्या लागीं उलयता? रे तरी आयिल्ल्या लोकांक हांवें सांगचें, रे तरी वेळार उडासोरा देव विविध तरान म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता, विविध तरान देव ताजें दर्शन आमकां दिता. कशें? देव दर्शन दिता देवाच्या उतरां मुखांत. दुसरें मागण्या वेळार देव ताजें दर्शन दिता, देव आमच्या लागीं उलयता. तिसरें आमी गायन करून देवाक अर्घ आनी होगळप दी स्तुती होगळप आमी दिता आसतना, भासांच्या दण्यान देवाक अर्घ आनी होगळप दिता आसतना, चवथें थोडे फावटी मौनपणान भोंवपय सक्रामेंता मुखार आमी मागणें करता आसतना, मौनपणान ध्यान करता आसतना देव आमकां दर्शन दिता, देव आमच्या लागीं उलयता. पांचवें देव आमकां विविध व्यक्ती मुखांत उलयता. विशेश जावन याजक सर्मांव दिता आसतना, या कावन्सलींग करता आसतना मार्गदर्शन दिता आसतना, याजक वैयक्तीक रितीन आमकां मार्गदर्शन दिता आसतना, ह्या थोडे फावटी ह्या सकाळी दिसचें म्हणटा आमच्या कुटुंबाचें सांदे घोव, ह्या बायल, ह्या भुरगीं बाळां, आवय बापूय, ह्या थोडे फावटी आमची कामाची नवकरां. आमी पळयता परण्या दस्तमेंतांत सिरियाचो सेनाधिपती नामानाक ताच्या कामाच्या चेडवान देवाचो संदेश दिलो, वोस थंयसर कार्मेल गुड्या लागीं, वोस थंयसर महान येलिशा प्रवादी कांद्र तुका देव गूण करचार आसा. पळया थोडे फावटी कामाची मनशां हांगासर देवी किलो रेत्र मंदिराक येतली थोडी जाणां म्हणटात, फादर त्या एका क्रिस्तांव न्हय आसल्या भयणीन, मुस्लीम भयणीन, त्या हिंदू भयणीन म्हाका म्हणलें देवी किलो रेत्र मंदिरा गेल्यार तुमकां बरेंपण जाता, पिडा गूण जाता, तुमचें जिवीत बदलता, तुमचो भुरगो बरो जाता म्हण. आनी हांगासर येवन मागणें करून बरेंपण लाभलें. देव कोणा मुखांत केदाळ उलयता म्हण आमी नेणा मुखाच्या. देव आमच्या लागीं उलयता आमच्या जिवितांत घडच्या विविध घडिता मुखांत. थोडे फावटी आमकां पिडा येता, थोडे फावटी आमकां नस येता, थोडे फावटी आमकां समस्या येता, थोडे फावटी आमकां बैल्या गांव वचूंक सकळां विजा मेळटा, हाचे पयलीं विजा मेळ्ळी, एक फावटी ती विजा मेळना, ह्या अचानक ताप येता, ह्या समस्या येवन ती परिक्षा बरोवंक जायना, ह्या जावचें आसलें काम जावंक ना, ह्या व्हडलें खरें अर्द्या उरता उरता अर्द्यार उरता. ह्या एक घडिता वेळार आमी भियेतांव खावचेतांव देवान कित्याक अशें आमच्या जिवितांत केलें गे म्हणून. पूण आमी नेणां जाता हांव देव आमकां आनीकी एका वर्त्या पावंडाक पावंस आसा. ट्रबल्स आर फॉर ट्रान्सपोर्टेशन म्हणटा आमी, आमच्या जिविताचे कश्ट संकश्ट देव आमकां उंचायेच्या एका हंताक पावंचार आसा. देखून आमच्या जिवितांतली घडिता मुखांत्र देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. आनी सातवें आमच्या स्वप्नां सयत देव आमच्या लागीं उलयता. थोडीं जाणां येवन कावन्सलिंगा वेळार तांच्या पडलेलीं स्वप्नां सांगता आसतना, त्या स्वप्नां सांगता आसतनाच म्हाका तांच्या जिवितांत देव कितें उलयता म्हणलें थोडे फावटी पवित्र आत्मो म्हाका स्पश्ट करता, ह्या समजयता आनी हांव तांकां समजयता. अशें म्हाका जेन्ना विविध तरान देव आमच्या लागीं उलयता. आतां आमी गणना बुक आमी उक्त केल्यार गणना बुकान थंयसर बाराव्या वस्वरांत सव्या सातव्या आठव्या वळीर आमी अशें वाचता, बूक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 12 वर्स 6-7-8 सर्वेश्वरान म्हळें, आयका म्हजी उतरां, तुमच्या मदें प्रवादी आसा तर ताका हांव दर्शनांत म्हजी वळख, ताचे कडेन हांव स्वप्नांत उलयतां.
पूण मुझ्या सेवाका मयीचे कडेन तशें न्ही सगळ्या घराण्यांत तो म्हाका पत्यण असो. ताचे लागीं हांव उलयतां मुखामुखी, न्ही ताचे लागीं वोपारिनी. आनी तो सर्वेश्वराचें रूप देखता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका जेन्ना सर्वेश्वर देव थंयसर म्हणटा त्या गणना बुकांत, तुमच्या मदें प्रवादी आसा जाल्यार त्या प्रवादी लागीं हांव उलयता आसतना देवाच्या उतरां मुखांत ह्या मागण्या वेळार ह्या तो अर्घ आनी होकलाब दिता आसतना तो मावणपणान ध्यान करता आसतना ह्या कोणाय मुखांत ह्या घडिता मुखांत ह्या स्वप्नांत हांव ताच्या लागीं उलयतां. पूण म्हज्या सेवाका मयशे लागीं तशें न्ही, मयशे लागीं हांव मुखामुखी उलयतां. मुख आनी मुख म्हळ्यार मुखार मुखार तोंड दवरून उलयतां. मुखार मुखार तोंड दवरून उलोवचें म्हळ्यार दोगांयनी उलोवचें आनी कोणें आयकोवचें ना, तशें न्ही. तशें म्हळ्यार देव उलयता आसतना मयशे आयकता मात न्ही, मयशे देवाक सवाल घालता. ह्या देवा लागीं तो वाद विवाद करता. देवा तुवें रचलेल्या देव परचेक, तुवें विसरल्या परचेक तूं नास करताय गी. आनी देव आपलें मन बदलिता मयशेचें आयकून, देवाचें आयकून मयशे आपलें जिवीत देवाक समर्पण दिता. अशें मुखामुखी उलयता मात न्ही देव आपलें रूप मयशे दाखयता. म्हाका जेन्न आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत वाडावळ चडल्या वेळार चड आनी चड देवा लागीं आमी मुखामुखी उलोवंक आमकां साद दिसता. देव आमकां चड आनी चड बदलिता आनी आमचें मागणें आयकून देवूय ताचें मन बदलिता. देखून आमी म्हणचे सांताभक्तां द्वारे आमी मागया म्हणून. तशें म्हळ्यार सांत भक्त देवा परस वर्तनी ह्या सांत भक्त देवाचो जागो काण घेनात. पूण सांत भक्त चड आनी चड आपणाकच पवित्र करून देवाच्या हात मुखार देवाच्या हाजारपणांत आपणाक समर्पण दितात. ह्या दिलां लायक मरियमायेन, सांत पावलान, सांत आंतोनीन देखून तांच्या मुखांत मुर्ती अजापां विजमितां जातात. म्हाका जेन्ना आमकां विविध दाखले आसात पवित्र पुस्तकांत. एकलो जाकारिया प्रवादी, आतां नातालां फेस्त लागीं येता आसतना जाकारिया प्रवादी विशांत आमी नियाळ करता. जाकारिया प्रवादी थंयसर देव तेंपलांत धूम पेटोवन आसलो, आराधन करनासलो. देवाचें आराधन करता आसतना देवाचो दूत ताका दिश्टी पडटा आनी देवाचो दूत ताचे लागीं उलयता. देव केवल म्हाका जेन्ना देवळांत मात उलयता न्ही, देव आमच्या लागीं उलोवंक आमकां तयार करता. थोडे पटी याजाक उलयता आसतना रेतेर करता आसतना, पूण देव उलोवंक पुरो आमच्या घरांत आमच्या कामाच्या जाग्यार आमच्या वेपार वयवटान देव उलयता. पेद्रू लागीं पेद्रू थंयसर मासली भागता, जेजू ताका आपयता, सिमा हांव यानाच्या पुता आसतान हांव तुका मास मासली पागच्या वावरांत हांव न्हू हांव तुका मनशांचो पागी करतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ताच्या कामाच्या जाग्यार म्हाका थोडे पटी देव मार्केट आमच्या लागीं उलयता. संवसारांत आसतना उलयता. तिसरो व्यक्ती आमी आमच्या दोळ्या मुखार हाडया, तो जावन आसा साम पावलो. तो सावल जावन आसलो, क्रिस्तांवांक तो दग दितलो. क्रिस्तांवांक दग दवंक तांकां लगाड काडूंक दामास्काच्या वाटेर आसता आसतना देव ताका दिश्टी पडलो आनी देव ताच्या लागीं उलयलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हे तीन दाखले तुमकां हांवें दिले कित्याक म्हळ्यार एक देव देवळांत म्हाका तुका देवाचो ताळो आयकुचे खातीर तयार करता. पयत पुस्तकाचीं उतरां ह्या आसात थंयसर विवर्शीत आसतना मेसाचें बलिदान भेटयता आसतना बरी रेतेर करता आसतना आमकां तयार करता. पूण देव आमच्या लागीं उलयता. आमच्या सदांच्या जिवितांत देव आमच्या लागीं उलयता. थोडे पटी त्या साम पावला बरी देवा विरोध गेल्ल्या वेळार वायट वाटेन गेल्ल्या वेळार, पूण म्हाका जेन्ना एक संगती आसा त्या कांय व्यक्ती थंय आमी पळयता तो सेगून जावन आसा विस्वासीपण. जाकारिया विस्वासीपणांत आपले ह्या सगळी जिवीत जिवन आसलो. साम पेद्रो विस्वासीपणान तो मासली पागचें काम करनासलो. सावल देवा विरोध गेल्लो तरी विस्वासीपणान जुदेव धर्म पाळण जुदेव धर्मा प्रमाणे तो जियोन आसलो. देखून देवान तसल्या व्यक्तींक विजलें, तांच्या लागीं उलयलो. देखून म्हाका जेन्ना म्हज्या तुज्या जिवितांत आमी चड आनी चड विस्वासी जावचें गरज आसा. तिसरें, देव आमच्या लागीं उलयता. आमकांच कळनातल्या परी म्हाका जेन्न आमी देवान उलोवच्या त्या फर्माडा परी आमच्या जिवितांत आमी जियेता. म्हाका उगडास येवचो हांगासर दैवीक लोरेत्र मंत्रांत जायतीं सुकणीं आसात. सुकण्यांचे गुड आसा, सुकणीं आसात, मासली आसा आनी कासव आसात, थोडे मनजाती आसात, जायते रूख झाडांचे फळवस जे रूख आसात. एकलो हांगासर आयिल्लो आमचे कासव आसात आमच्या त्या कासवाच्या तळ्यांत. थंयसर येवन तो कासव लागीं अशें उलोवन आसलो. म्हाका वचप जालें, हांव फाटल्यान वचून पळयलें थंयसर एक कासव वयर आयला. हो कासवा कडेन उलोवन आसा आनी हो आपयता त्या कासवाक जाकी जाकी जाकी. सो कास हांवें आतां वेगी वेगीन सांगलें जाकी येल्या वेळान जाकी म्हणटा ना तो कासव वयर येता आनी हाचे कडेन उलयता. उलयता म्हळ्यार तो कासो पळयता. हो ताचे कडेन
तो कसो पळयता आणि जाकी म्हणता आणि तो उलयल्या बरी करता तो आयकल्या बरी करता कासो कासो आयकले उलयल्या बरी करता म्हणजे मोगाचे न्हू कासवाक एक भास आसा आणि एकले तरणाटी चली किंवा दाळे हांगासर येता ते आमच्या सुकण्या कडेन उलयता आणि कोण घेता हांगासर आमच्या पेट्यां कडेन उलयता थोड्यांक त्या पेट्यांची भास करता आसा सुकण्यांची भास करता आसा थोड्यांक मासलेची भास करता आसा मोगाचे न्हू आमकां देवाची भास करता आसा सई आणि ती देवाची भास करता आसली म्हणजे एकाच परा जायना हांव धर तर आंध्रा गेलो एकाच दिसान म्हाका आंध्राची तेलुगू भास शिकोवंक जावना सोकास सोकास म्हाका संवयची जाली उपरांत ती भास शिकोवन जाल्या उपरांत आमच्या गांवांत आयिल्ले वेळार म्हाका आमची भास सारकी उलोवंक जावना एक पटी थंयसर नांव कितें म्हणी सारीचें आसलें हांव आंध्रा गेल्या उपरांत थंयसर नांव म्हळ्यार पेरू म्हणचें निम्मा पेर एमिटी मी पेर एमिटी म्हण थंय विचारचें हांगासर शेजारचीं कोणी आयिल्लीं तांचे त्या भुरग्याचें नांव विचारचें हांव ताका विचारनासा तुजें पेर कालें म्हणून म्हळ्यार निन्ना निन्ना इरना पेर हेंची ना म्हणून हांवें न्ही जावन विचार जालें इरना पुदर हेंची ना म्हणून म्हळ्यार म्हाका संवय जावन गेली तेलुगू भास उलोवन तशेंच म्हाका न्हू आमकां संवय जाय जी देवा लागीं उलोवन देवाचो ताळो आयकून मागीर ती संवयची जाता आनी सकाळीं उठोवन मागणें करचें आमकां बरो जायना होडेक उमेद तुमच्या पैकी कितले जाणांक मागण्याची संवय जावन गेली दैवीक लोरितन मताचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया उपरांत तुमी म्हाका मेळ्ळ्या वेळार सांगतात हांव जाणा कितलेशे हजारांनी लाखांनी लोक आमच्या आराधनांत वांटो घेता सगळ्या संसारभर कित्याक आमकां देवाचो ताळो आयकून देवा लागीं उलोवन संवय जावन गेली आनी तेन्ना म्हाका न्हू आमी चड आनी चड देवाच्या वाट्यांनी आमी चलता दॅट इज वी कॉल वी वॉक बाय इन्स्टिंक्ट वीथ द लॉर्ड इन्स्टिंक्ट एक संवयाचें जावचें आनी म्हाका न्हू चवथें जावन आसा देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता ताच्या विजमितांनी अद्भुतांनी आनी महत्कार्यांनी गॉड वर्क्स थ्रू हीज प्रॉविडन्स आमच्या जिवितांत फाटल्या जिवितांत पळयत आसतना म्हज्याच जिवितांत हांवें पळोवचें ल्हान आसतना म्हज्या वडिलांनी सांगलां म्हाका म्हज्या आवयन सांगलें उडो आसा हांव मोरसो आसलो की म्हाका पिडसां आयलें हांव मोरसो आसलो देवा लागीं मागोन हांव आसलो की दाकतारान म्हळ्यार हांव मोरसो आसलो म्हण आनी सबार पावटी म्हज्या फाटल्या जिवितांत उडो आसा म्हाका उदकांत उडची संवय खंय खंय गेल्ल्या वेळार पिकनिकाक गेल्ल्या वेळार हांव उदकांत उडलां उदकांत उडल्या वेळार म्हजे पांय ताका क्रॅम्प जावन हांव उदका भितर मरता म्हणून म्हाका भगलें पूण तितल्या भितर हांव कसो भायर आयलो हांव नेणा आनी हे फुडें उदका भितर वचून हांव गुंडायक वचून एका माट्या भितर इकता आसतना खंयी माट्या भितर हांव भायर येता आसतना थंयसर हांवें जीव दाळ पडिल्ली आतां उडो आसता म्हाका तक्षण एक सोरोप आसलो थंयसर माट्या भितर तो म्हाका सापचार आसलो की थंय हांव फाटी आयलो तो सापोवना खंय हांव रानांत एक पटीन धांवन आसलो व्हडा वेगान पयलें ल्हान आसतना व्हडें घालनासतना धांवतालो धांवतना हांवें पळयलो व्हडलो सयत सोरोप जिडें बोलो नासलो हांव धांवच्या वेगार म्हाका रावंक जावना हांव ताच्या वयल्यान उडी मारली ताणें कितें कोस मारूं ना देवाक जावं अर्घान योगला ल्हान आसतना हांव रुखातान पडलां तळट्या रुखातान सयत पडलां पूण म्हाका जेन्ना देवान वासयलां म्हणजे म्हज्या जिवितांत देवान म्हाका राखलां सांबाळटा द प्रॉविडन्स ऑफ गॉड देव राखता सांबाळटा वदाकसून दिता जायत्य घडीत आनी देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता देव म्हजे कडेन तुजे कडेन उलोवंक आशिता म्हाका जेन्ना तुका तो ताळो आयका लागीं म्हाका तुका देवाचो ताळो आयकासी देवाच्या उतरांतय पवित्र आत्म्यांतय आमच्या सदांच्या त्या भक्तीपणाच्या संवयतय आनी आमकां देवाचो ताळो आयकासी आमच्या जिवितांत घडच्या त्या घडिता द्वारे अद्भुता द्वारे विजमिता द्वारे दैवी कलो रेती मंदीर तरी मोगाचें न्हू म्हाका व्हरतो संतोश आसा हांगासर रावूंक एवढे फटी पुरो जाल्यार सकाळीं 5 वरां उठल्या राती 10-11 वरां पर्यंत थंयसरी हांगासर रेतेर वेळार कावन्सलींग दिवन रेतेर दिवन एवढे फटी सगळी रात जागरण करशितनाय म्हाका पुरो जायना कित्याक हांगासर जावच्या अद्भुतांनी असर्यांनी महत्कार्यांनी देव म्हज्या लागीं उलयता दी देवा लागीं हांव उलोवंक सोदता तर मोगाचें न्हू बोपय सक्रमेंताचेर आमी दिश्ट घालया देवाचो ताळो आयकू देवा लागीं आमी म्हणया उलय समया उलय आयकता साकर तुजो उलय उलय समया आमच्या कंतराच्या बुकान B9 पेज नंबर 34 समया तुजे उतर जीवी दिता जीविता वाट मुझी उजवाडता दै दिता बाळ दिता सदां बाळता जीवित मुझे सुफोड़ करता समिया तुझे उत जीविता जीविता वाट मोजी उजवाड़ता दर दीता बोल दीता सदा बाड़ता जीवित मोजे सुफोड़ करता दोनी हाथ वेर कर उलय सोम्या उल आयकाता साकोर तुजो
Faustina Winter Mali Bain, Magona Sadi, Deva Janashir Wati Jarasa, Stella Mendonsa, Tuja Magan in the Waikonasa, Selin, Selin, Tuja Deva Shivatanasa, Michael D'Souza, Paisila Kamantasai, Amja, Mangalore Sutum, Paisila, the Canadantu, Tuavo Nasai, Taiser Deo Tuja Rashir Watalasa, by Deva Janashir Wat Besam, Shanti, Shanti Mali Bain, Taiser American Kamkanasa, Tuja Deva Janashir Watasa Besamasa, Ivy, Ivy. Ayo ini melihat ini cerita wajah syukur. Ayuan, amlo. Dewa aku lama nasa tu jarak syukur kalah nasa. Gregory Desosa ni dulu sendiri sosa. Tumi ek main guna cara sah. Dewa main tu barang itu agak melita biaya nak kata baru elan itu agak melita ni rasa nak kata desa sepasai nak. Hei sir mana sih pide sosa sah. Ma guna sah. Tu kah mana sih pide ente dewa niu artane barang kata bahar tan pati. You are healed of your migraine headache completely. You are healed of your skin disease, skin infection. Believe, claim this healing at this very moment. Yesus tu jarak syukur kalah nasa. या तुझे भूत जीवित आत्मितान मोझी तामशिक उर्पे जर्दी तुझे तई पावस हादर माता सांभाल वो सम्या तुझे भूत जीवित आत्मिकतान मुझी थांबा शिकर कुर्पे जर्दी तुझे थई पावस आदर्मका सांभाळ व उलय सोम्या उलय ऐकता सागर तुझो सलय सोम्या सलय माका सलय जाऊना साय आश्रम जो उलय सोम्या ऐकता साकोर तुझो जाऊना साय आश्रम जो हालेलुया अर्जंता मा रीटा डिसोसा रीटा मार्टिस डिसोसा तुझे देवाचे आशीर्वाद असा तुका प्राइज झाले तू मटला रा सामन चिंताय निराशले बेदस पडले पण जेजू तुझे तुझी दया दाखयता जोर तुझी बात का बक्षिता देव तुझे आशीर्वाद घालन असा वेल फ्रेड तुका वेल फे म्हणा पयता वेल फे वेनी तुझे देवाचे आशीर्वाद असा तुमची येवजण सगळी बऱ्या तरान जाता तुमच्या घरान जाऊन चे काजाराचे घरी भोव आपुर्व्यांचा वडा संतोषान जाता गॉड इज ब्लेसिंग एंड हिलिंग दॅट निखिल तो आस्पत्र जसा आणि मुका संपूर्ण तरान गुण जाता है बरो जाता है घरा येता है तुमच्या घरान जसल्या काजाराच्या कार्य तुका वसंग जाता निखिल यू आर हिल्ड कंप्लीटली येस फ्रँकी आणि नॅन्सी इन युअर फॅमिली लाईफ देर आर ब्लेसिंग्स फ्लोईंग इन युअर लाईफ ब्लेसिंग्स आर फ्लोईंग इन युअर लाईफ भिया नाका सुजान म्हणलो एकलो तरणाटो सुजान तुझ्या बिझनेस देवाचे आशीर्वाद असा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया लवीटा देव आपयता लवीना म्हणून देव आपयता लवीना लॉलिटा म्हणले एका बेटीचेर आशीर्वाद घालून आसा लॉयड म्हणलो तरणाटो आपोवन आसा देवा पॅट्रिक तुझेर तुझ्या पत्नीचेर भुरग्यांचेर नात्रांचेर देवाचे आशीर्वाद असा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मग जेव्हा आज देव सडनिसड तुमच्या काळजांत उलोवन आसा न्ही सडनिसड तुमच्या जिवितांत घडलेल्या घडितांद्वारे तुझ्या जिवितांत आतां जावचे त्या अद्भुतांद्वारे तुझ्या जिवितांत देवान वदकसून दिल्या सरसंगतीद्वारे देव तुझ्या लगी सडनिसड उलोवन आसा आनी की सड आशीर्वाद आनी बेसांव तुका अनुभव जातली देखून आमी जेसूचें नांव उलो मारून आमी जेजू कडे उलोवया जेजू तुजें नांव म्हज्या वांटांचेर जेजू तुजें नांव मेटांचेर जेजू तुजें नांव सकाळीं संजेर जेजू सदांस तूं म्हजे ते आमी सवयेची गन घेवया म्हाका जेन्ना जेजूक आमच्या सांगता आसा
कन दवरचे आम्ही जेजू संगा तस रावचे जेजू कडेन उलवचे आणि जेजू आमच्या लागी उलवचे केदाळे आमच्या वंटांचेर की उतरा जेजू मरी जुजे जेजू मरी जुजे बाळोक जेजू बाळोक जेजू बाळोक मरिये सांजोजे बापा सांत आंतोन बापा देवा पवित्र आत्म्या बापा पुता पवित्र आत्म्या मगाचे नाव आमची चिंता आमची भगणा चड आणि चड पवित्र भाग्यवान जाऊन दी दुसरे कांयच आम्ही चिंचे नाका सर संवसारी वस्तू देव आमकां वदक सोदून दितलो समयाच्या हजारपणान सबसो वेळ करशी काळजांत आवन आमी घेवया ताका जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटांचेर पी फोर पी चार पान नंबर 190 आनी 4 194 जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटांचे जेजू तुजें नांव मेटा मेटाचे जेजू तुजें नांव सकाळी सांजे जेजू सदा मुझे जेजू तुजें नांव म्हज्या वोंटांचे जेजू तुजें नांव मेटा मेटांचे जेजू तुजें नांव सकाळी सांजे जेजू सदां मुझे जेजू तुजें नांव उठा बसता जेजू तुजें नांव काता जेवता जेजू तुजें नांव विशेव घेताना जेजू सदां मुझे जेजू तुजें नांव उठा बसताना जेजू तुजें नांव काता जेवताना जेजू तुजें नांव विशेव घेताना जेजू सदां मुझे Alleluia, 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 प्रार्थुया हे देवाया अद्भुत सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचं उघडास तुवें आमकां सोडलाय या बपवित्र मिस्तेरा मान करून या साबताच्या समयाच्या दिसाच्या सकाळींच या आराधनांत वांटो घेतल्या आम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल तुज्या कृपे देण्यानी आमकां भर आमच्या मुखल्या जिवितांत तुका मानता दृश्टीने पवित्रपणान आनी भाग्यवंतपणान जियोंक तुजो ताळो आयकोंक तुझ्या ताळ्यात हे असल्या त्या फरमणा प्रमाणे आमचे जिवीत मांडून हाडूं की आमकां फाव कर जो जियेता आनी रासवड चलयता आयस आसनाच्या सासना